मडगांव आनी फातोड्डेच्या लोकांक सिवरेजीचो बरो त्रास जाता. सेप्टीक टाकयो आनी सोकपिठां भरून वतात. सिवरेज लायन घालूनय ती सुरू करूंक नाशिल्ल्यान लोक बेजार. सिवेज रस्त्यार पावल्या, लोकांक दुयेंसां पातळत म्हूण भंय. हावजींग बोर्ड घोगळांतय तीच परिस्थिती. लोकांनी पालिकेच्या सीओच्या कानार गजाल घाल्या. नगरसेवक म्हणटात हाका चीफ ऑफिसर जीईए जबाबदार. हें आसा न्ही आतां हावजांनी एका मरे चीफ ऑफिसर एमई आनी जेई एम ई सगळे जबाबदारी. कित्याक जबाबदार म्हणल्यार तेंच्यांनी आतां म्हाका सांग ओकुपन्सी दितना तुमी पळोवप न्ही. आतां फोन केल्यार फोन घेना. हे सीओ सांगल्यार सीओ म्हणटा नळा कट, केन्ना ते कट करप. आतां म्हयनो भर जालें हें जाता. आमी आयज करतले हेजे सेवेच्या वांगडा मिटींग, सीओ सेवेच्या वांगडा मिटींग घेता, हेजे वांगडा घेता, पी डब्ल्यू मिटींग घेता. आतां ते आतां रोडार मारपाक वता. आं आनी कांय वर सांगप बी कांय ना, कांय ना. लोकांनी कितें करप? आमी याद दिले लोकांक हें दुयेंस जावपाक शकता, मलेरिया डेंगू जावपाक शकता, हेल्था कडेन लोकांचे हांगा लोक बारीक. आतां म्हयनो भर जालो बोवाळ मारता, सीओ कांय एक्शन घेयना, जावं सॅनेटरी आमचे येवन पळयनात. मागीर कांयच आमकां कितें कळना, म्युनिसिपालिटीन कितें चल्लां तेंच खबर. खात्याक कनेक्शन दिवंक सांगलां म्हूण सीओ सांगता. As far as sewerage overflow in that Gogol Kurtarkar buildings, I have done all efforts. I have called personally to that concerned department as well as that builder also and that occupants of that building. Precautionary, we have already issued a notice to this our occupants. You just take corrective action, otherwise you have to face actions. Actions means that disconnection of electricity, water connections, etc. But when they came to me, they have come with this our builder also, and elaborate discussion was taken place. And then they started their own actions. I have met sewerage department officials, I have met concerned JICA people also. And then they told that at present they are unable to give connection because that handing over from the this JICA people to this sewerage department is still not happened. One septic tank while giving this occupancy, it was there. Then second they have done also some after some 2 or 3 years overflow of this septic tank water. Then third one they have now they are finding out place and they are doing that things. This is the corrective action what they are putting in job. Now people are suffering, that what I heard, but I have told them that concerned department also in this maximum you make efforts to give at the earliest connection to this sewage pipeline. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. देवबाग काणकोणा आयरीश बायलेचो खून जाल्लो तो गळो अंदून. तिचेर खुना पयलीं लैंगीक अत्याचारूय केलो. पोस्टमार्टमांतल्यान ही गजाल उक्ताडार आयल्या. खुनाचो आरोप आशिल्लो थळावो हिस्ट्री शिटर विकट भगताक 7 दिसांचे पुलीस कस्टडींत दवरला. मंगळारा आयरीश पर्यटक बायलेची बॉडी काणकोण पुलिशेक मेळिल्ली. त्या उपरांत भगताक पुलिसांनी धरिल्लो. बलात्कार उक्ताडार येवचो न्ही म्हूण खंय ताणें तिका मारली. घेवं एक ब्रेक.